शांती सिंग त्रिंदात एक मान करून या अपूर्वेच्या महिमेच्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्या जेजूचेर नदर लया तुमची मुखामळां परजळतली लजेन के दिनस तुम्ही तुमची तकली पंदा घालचेनात. कीर्तन 34 वोळ 5 साम 34 वर्स 5. तर मोगाचेनो सोम्या जेजू लागीं आमी परतून मागया तुझे मुखामळां पळोवंक आशेता तुझ्या हजरपणान जियोंक आशेता. कंतार नंबर A18 पेज नंबर 28 20 आणि 8 पान नंबर. तुझे मुखामोळां पळोवंक आशेता तुझ्या हाजरपणान जियोंक आशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सडवंदारा सरपडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. केदेवर ते भाग आमचे सोम्याच्या हजरपणांत येवचे ताच्या सिंहासना मुखार उबे रावचे. Let us stand before the throne of God and worship Him and glorify Him. Experience the presence of Mother Mary, holy angels and saints, and the great heavenly experience. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता म्हज्या एकसुरपणां सांगातून दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता म्हज्या एकसुरपणां सांगातून दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सडवंदारा सरपडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. हालेलुया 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 Praise the Lord. Hallelujah. वो मका चनो क्या दो वर्तो दिस हो
देवाच्या महिमेचो दीस सनवराचो दीस मरियमेच्या खतावीन काळजा समर्पिल्लो दीस मरियमेच्या खतावीन काळजा मारिपात जेजूच्यास भोव पवित्र काळजाक लागीं सरोंक मोगाचें आमकां देवानंस एक वर्ती कृपा आमकां फावो केल्या आनी हो दीस डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटरांत मुलकी हांगासर रेतेरेचो दीस सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत आनी 3 वरार सकट लोकांक यासाक भेटतात म्हणजे कोणाकी याचाका लागीं समालोचन करूंक आसा कावन्सिलींग करूंक आसा थंयसर एक बरो अवकाश आसा सकाळीं 9 वरां तावन हांगासर कुमचारां सयत आसतात आनी हांगासर बऱ्या भलायके विशयी आराधनाचें मागणें आनी 3 वरां लागीं जाता आसतना थंयसर देवी कक्षो तेरसी सगळ्या संवसाराच्या लोकां सांगाता मेळोन हांगासर भेटयतात तर म्हाका जेन्ना ह्या भोव पवित्र जाग्यार जावचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान तुमच्या घराघरांनी तुमच्या जिवितांत उर्ती कृपेची बेसांव हाडून येतात मात हांगासर ह्या दिसांनी सुटकेची रेतेर जावन आसा व्हडा संख्यान लोक हांगासर ह्या सुटकेच्या वस्ते रेतेरेक आयल्या तांकां सगळ्यांक सुटका मेळचे खातीर आशिर्वाद आनी बेसांव मेळचे खातीर आमी व्हडा भक्तीपणान मागया ह्या वेळार देवाचें उतर मोगाचें आमकां मेळटा धर्मतेचें कृत्यां बूक तुमी उक्ते करा अध्याय 10 वळ 30 आनी 4 आनी 30 आनी 5 Acts of the Apostles chapter 10 verse 34 and 35 देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें जो कोण देवाक भियोन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणजे उपरांत तुमी सांगा देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें जो कोण देवाक भियोन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता समिया जेजू हांव तुका मानवता तुवें म्हजो मोग केलाय देखून म्हजी पातकां बक्षिताय हांव अयोग्य तरी हांव ना फावो जाल्यारय तुवें म्हाका नांवान आपयलाय बावर तसो उजवाड तुवें दिलाय येदोळ पर्यंत राखला आनी सांबाळलाय सर्गीचो नागरीक तुवें म्हाका केलाय सर्गींच्या दायज असो दायजी तुवें म्हाका केलाय सरकार म्हजे खातीर वर्ती आशिर्वादां तुवें तयार करून दवरल्याय तुका जावं अर्ग आनी होगळा सासनाच्या सासनाक हालेलुया होसान्ना हालेलुया आज मोगाचें वांजेलांत आनीक अपुर्बेचें उतरां जेजू उलयता तीं आमी उगडास करया मॅथ्यू 23 verse 2 and 3 मातेवाच्या वांजेलांत 20 आनी 3 वस्वरांत दुसरी वळ शास्त्री आनी फारिजेव मोइजेच्या बसकेर बसोन आसात देखून ते तुमकां सांगतात तें सगळें तुमी करा आनी ते शिकयतात तें पाळा पूण ते कितें ते करतात तेच परीन तुमी करिनाकात कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत सांगा शास्त्री आनी फारिजेव मोइशेच्या बसकेर बसोन आसात देखून ते तुमकां सांगतात ते सगळें तुमी करा आनी ते शिकयतात तें पाळा पूण ते करतात तेच परी तुमी करिनाकात कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण ते आपुणूच करिनात वय समिया जेजू तुवें शास्त्र्यांक आनी फारिजेवांक आनी विविध अधिकारींक तांचो हुद्दो तांची जबाबदारी तुवें दिल्याय ते आमकां बुधबाळ सांगतात ते आमकां प्रवचन दितात ते आमकां वाट दाखयतात ती आमी पाळी जाय सारक्या वाट्यार आमी चला जाय पूण हे संवसारी मनीस जायते जाण खापाटी जावन आसात ते सांगतात ते पाळिनात पूण ते कितें करतात तशें आमी करिनाशें आमी खापाटी जायनाशें आमी स्वताशे जावंक आमी प्रामाणीक जावंक जे कितें आमी आयकता त्या परेन जियोंक आमकां तुजी कृपा दी समिया जेजू तूं एकलोच आमचो राब्बी तूं आमचो एकलोच गुरू खरो शिकोवणदार तूं जावन आसाय आमकां खरी शिकोवण दी खरी प्रवचन दी खरी बुधबाळ तुमकां दी तुज्या सरशी आमी येता तुजो आधार आमी मागता तुजें हाजरपण आमकां फावो कर अर्गां तुका जेजू होगळाव तुका जेजू जय जय तुका जेजू तर मोगाचें जेजूचें नांव काण जेजू कोलो मार मोगाचें आमी गावया एक गीत B9 ऑन पेज नंबर 39 पान नंबर 30 आनी 9 जेजू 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 म्हणून आमी गावया गावन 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 आमी नाचोया जेजू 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 म्हणून आमी गावया गावन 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 आमी नाचुया जेजू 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 म्हणून आमी गावया
गाऊन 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 आम्ही नाचूया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. ये जेजू तू आमचे मोदे, ये जेजू तू आमचे मोदे, ये जेजू तू आमचे मोदे, ये जेजू तू आमचे मोदे. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. येशूच्या मोग आणि शांती आम्ही अनुभव करूया. भरतू आमका तुझ्या मोगान शांती, भरतू आमका तुझ्या मोगान शांती, भरतू आमका तुझ्या मोगान शांती, भरतू आमका तुझ्या मोगान शांती. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. येशूचा उल्हास संतोष अनुभव करूया. दितू आमका तुझो उल्हास सांगतो, दितू आमका तुझो उल्हास सांगतो, दितू आमका तुझो उल्हास सांगतो, दितू आमका तुझो उल्हास सांगतो. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 नाचूया. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. पवित्र आत्म्याचा अभिषेक अनुभव करूया. भरतू आमका तुझ्या पवित्र ज्ञान, भरतू आमका तुझ्या पवित्र ज्ञान, भरतू आमका तुझ्या पवित्र ज्ञान, भरतू आमका तुझ्या पवित्र ज्ञान. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हालेलुया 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 अर्गाम को हुकलाम का जय जय हालेलुया आराधना का बोध निंदा महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यानो आयच्या दिसा मिसाच्या बलिदानाच्या पहिल्या वाचपान रूत म्हणल्या स्त्रिये विशयांत आमी वाचता. पयत पुस्तकांत रूत म्हणलो बूक 8वो बूक जावन आसा. हो बूक 7व्या बुकाच्या आनी 9व्या बुकाच्या मोदेकात आसा. 7वो बूक जावन आसा न्यायकर्तांचो बूक, द बूक ऑफ द जजीस. आनी ताच्या उपरांत 9वो बूक जावन आसा सामुएलाचो पयलो बूक. आनी हाच्या मोदेकात रूत म्हणलो बूक येता. रूत म्हणल्या नांवाचो अर्थ जावन आसा फ्रेंड ऑर अ कंपॅशनेट फ्रेंड. इश्ट वा इश्टीन वा दयाळेची इश्टीन. हो रूत म्हणलो बूक कित्याक थंयसर मोदगात आसा. आनी रूत कोण जावन आसा
ही एक मोवाबीत स्त्री जावन आसा. मोवाब म्हणल्यार एक राज्य जॉर्डनाच्या दक्षिणाक म्हणजे तेणकाक आसा आनी इस्रायलांतावन चड पयस ना. इस्रायलाचो एकलो जुदेव ताच्या कुटुंबा सांगाता इस्रायलांत कश्ट येता आसतना दगदवणी येता आसतना जावं प्रदुबळिका येता आसतना तो मोवाबांत वचून वस्ती करता आनी थंयसर तो रूथ म्हणल्या स्त्रिये सांगता तो काजर जाता आनी ताचे आवयचें नांव जावन आसलें नाओमी. नाओमी म्हळ्यार पॅशनेट ऑर प्लेझंट ऑर व्हेरी डिलायटफूल वा ब्युटिफूल म्हणजे ती नाओमी सोबिती जावन आसली. सांगातास भोव मोवाळ आनी अपुर्बेची व्यक्ती ती जावन आसली. तो जुदेव दादलो रुताक भुरगीं दिनासतना मरण पावलो आनी सडावत जावन परकी स्त्री जुदेवा सांगता काजर जाल्या तर घोव मेल्या उपरांत ती आपल्या आवय बापायच्या घरा पाटी वेता. रूथ भोव दयाळ सांगतास देवबिरांतीची आनी देवाचेर पातयेची ती जुदेवांच्या देवाक ती पातयेता. मोवाबिता मदें मोंब्या पुजा मुर्ती पुजा मेल्ल्यांची पुजा भुताची पुजा हें सगळें आसलें तर जुदेव खऱ्या नीज एकाच देवाक पातयतले आनी रुती तेच परी पातयेवंक लागतात. आपणाचो पती मेल्यारी नाओमीक सांडून घाली नासतना कित्याक नाओमी एक विधव जावन आसली तिच्या सांगाता रावोंक लागता. मात न्ही जेन्ना नाओमी आपल्या गांवाक इस्रायलाक पाटी वता आसतना रुती तिच्या सांगाता पाटी वता आनी रूथ म्हणटा तुजो देव म्हजो देव तुजी परसा म्हजी परसा म्हणजे निजा खऱ्या देवाक ती आपणायता. देखून देवाक ती मानवाली आनी इस्रायलाक येता आसतना थंयसर बोवाज म्हणल्यार एका दादल्याक तावन तिका दयाळाय आनी मोवाळाय लाभता. बोवाज म्हळ्यार बळवंत. ही हॅड द स्विफ्टनेस अँड द स्ट्रेंथ. तो बळवंत आनी सत्यवंत आनी ग्रेस्त मनीस तरी ह्या एका दुबळ्या विधव रुथाक तो आसरो दिता आनी तिचे लागीं तो लग्न जाता. ही सगळी देवाची मांडावळ कित्याक तांकां जल्माता एक भुरगो. त्या भुरग्याचें नांव जावन आसा ओबेद. ओबेद म्हळ्यार सेवाक म्हण असत. देवाचो सेवाक या देवाचो आराधक आनी ह्या ओबेदाक जल्माता पूत जेस्से. जेस्से म्हळ्यार देवाचेंच एक देणें देवाची एक काणीक आनी ताका जल्माता पूत दावीद. आतां मोगाच्यान आमकां संतोश जाता दाविदाचें नांव काडटात. पयत पुस्तकांत दाविदाचें नांव जायते फावटी उल्लेख केला. मात न्ही दावीद म्हळ्यार भोव मोगाळ मोवाळ इश्ट काळजाचो गोंडो ह्या काळजाक लागशिलो म्हण जाता. देवाक तो लागशिलो जावन आसलो देखून ताका मेळ्ळें तें नांव दावीद. आनी दाविदाची काणी जिणी आमी वाचता सामुएलीच्या पयल्या बुकांत हांव. देखून आतां दाविदाक इंट्रोड्यूस करचे खातीर ताच्या विशयान प्रस्तावन करचे खातीर रुथाचो बूक आसा. मात न्ही रूथ एक मोवाबीत स्त्री जाल्यारी देव पक्षपाती न्हय. देखून खंयच्याय धर्माचो तो जाल्यारी धर्म ताच्या कृत्या बुकांत देवच पेद्रूक स्पश्ट करता. 10व्या वसरांत 30 आनी 4 आनी 30 आनी 5 वळींत एक्ट्स ऑफ द अपॉस्टल्स चॅप्टर 10 वर्स 34 आनी 35. होय जर तर कोणी एकलो मनीस देवाक मानवता जाल्यार खंयच्याय धर्माचो खंयच्याय समर्थीचो जावं दी खंयच्याय भाशेचो खंयच्याय जनांगाचो जावं दी देव ताका मानवता आनी ताका ताच्या जिवितांत उंच उबारता सस्नीक जिवीत लाभयता. हो सगळो संदेश पवित्र पुस्तकांत मोगाच्यान आमकां स्पश्ट तरान मेळटा. केवळ आमी भायल्या उतरांनी देवाचें आराधन केल्या पावना. आमचें जिवीतच तशें जायचें. रूथ मोगाच्यान काळजांत थावन देवाक ती मानवता. आयची सांतीन आसा तिच्या विशयान ती आज आमी खंडीत जावन नियाळ करीत. शी इज सेंट रोज ऑफ लिमा. तिचें नांव रोज मेरी. ती लिमा म्हळ्यार पेरूच्या म्हणल्यार देशांतली ती जावन आसा 1586 इसवेंत 1586 ती जल्माली. 1617 1617 इसवेंत ती मरण पावली. ते पेरून ती जल्माली दुबळ्या कुटुंबांत. तिचो बापूय न्ही जावन एक स्पॅनियार्ड थंयसर पेरू दक्षिण अमेरिकांत वचून तो थंयसर वचून रावल्लो. पूण थंयसर तो ताचे पयशे सगळे होगडायता ताचे आस्तबदीक होगडायता. ताच्या बिझनेसांत ताका नस जाता. भोव दुर्बळकाय आसली. देखून थंयसर जायती भाव भयणी मदें 10 जाणां भुरग्यां पैकी ही रोज ऑफ लिमा एकली. कुटुंबाची दुर्बळकाय पळोवन ल्हानपणांतान विशेष कठीण ती काम करता. काम करून पुरो जाल्यार ती घरा येतच वय
इगर्जी वचून सक्राम येता मुखार तिचो वेळ करशिता दिंबियर पडोन मागणें करून ती वेळ करशिता कठीण दंडवणी आनी प्रायश्चित ती करता तिका विशेष सबाय ती आसली जायते जाण तिच्या मोगार पडल्यार काजो जावंक आशिल्ल्यार ती निश्कळपणाची आंगवण घेता आनी देवाक संपूर्ण तरान विधेय जावन जियेता तिच्या कठीण प्राचिता वरवीं दंडवणे वरवीं ती नावाडदीक जाली उपरांत डॉमिनिकान मेळा की भरती जाली तिच्या जिवितान तिच्या दंडवणे वरवीं प्राचिता वरवीं ती नावाडदीक जाली वर्ती अजापां विजमितां तिच्या जिवितान घडली तिच्या मरणा उपरांत ती जायतीं अजापां विजमितां घडल्या आनी देखून दक्षिण अमेरिकाची ती पात्रोन तशेंच फिलिपिन्साची ती पात्रोन म्हणूनय ती नावाडल्या ती कित्याक देवाक मानवली तिणें प्राचित दंडवणीकर वय निश्कळपणान जियेली देखून देवाक मानवली देखून हाच्या वांजेलांत ती आमी वाचता समी जेसू म्हणटा तुमी शास्त्र्यांनी फारिसेवांनी सांगले आयका आनी त्या प्रमाणे जिया तें पाळा पूण तांच्या बरें तुमी जायनाका कित्याक तुमकां आसा एकलोच बाप सरकार वय मोगाच्यान ह्या संवसारांत आमी कोणाकी बाबा डॅडी पप्पा म्हूण आपोवयेत पूण आमी जाणा जायचे आमचो शाश्वत डॅडी सरकार आसा तो जावन आसा आमचो देव बाप ह्या संवसारांत कोणाकी मोगाच्यान शिक्षक गुरू म्हूण आमी आपोवयेत पूण आमी काळजांत स्पश्टरान समजून घे जाय की आमचो शाश्वत गुरू स्वामी जेजू एकलो मात्र शाश्वत वय आमकां राब्बी आमकां शिक्षण दिवचो शिक्षक गुरू जेजू एकलोच उरलेले मोगाच्यान ह्या संवसारांत लोकड लोक ते अस्कत जावन आसा आमचो बापूय आमचो मोग करता वय डॅडी मम्मी मोग करता वय तांतू तांचे तें थोडी अस्कत काय आसतात आमच्या पाद्र्याबांक आमी फादर म्हण आपयता बापायच्या जाग्यार ते आसात तांणी चड आनी चड वय बापाय सारक्या मोगान लोकां असो भावार्थ्यांचो मोग करी जाय पूण तांतू थोडे फावटी मोगाच्यान तांचे तें उणेपण आसता देखून स्वामी जेजू आमकां स्पश्ट करता ह्या संवसारांत कोणीच कांदलाचें जिवीत जियेल्यार मोगाच्यान आमी मात्र देवातान पयसरून जो देवाचेरच पत्ते आनी विस्वास दवरी जाय खरी सुटका जोड घेवन खरें दैवीक स्वातंत्र्यान आमी जिये जाय देखून भोवपय सक्रामेंतलो जेजू म्हाका तुका आज नव्यान तो कृपा दिता त्या तर आमच्या जिवितांत आमी कश्टतना आमी समयाचो उगडास करया कश्टाचे नियाळया ताचो ताळो आमी आयकवया E27 पेज नंबर 123 आमच्या कांताराच्या बुकान कांतार नंबर E27 E20:7 जिनितां कश्टतना सोम्याचो उगडास काढता कष्टाचे हांव नियाळता ताळो तासो आयकता कष्टांतल्यानो येया वजन तें म्हाका दिया दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान मोज्या कष्टांतल्यानो येया वजन तें म्हाका दिया दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान मोज्या जिणी ही नियाळतना दोळ्यांनी भरतात दुकां पूण सम्या लागीं येया तो तुमची दुकां पसून काडटा तुमकां संतोष उल्हास तो दिता जिणी नियाळतना दोळ्यांनी भरता दुकां सोम्याका उलो मारता ताच्या उतरांक कान दिता हांवच तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिवचो फाटला म्हजो तूं कशी सर्गी बंदराक पावतलो हांवच तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिवचो फाटला म्हजो तूं कशी सर्गी बंदराक पावतलो
म्हाका जनो विविध त्या सांग पासत आतां आमी भक्तीपणान मागया जो कोण आज जन्म दिवस आचेसून आसा तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. रोजी रोड्रिगस ताकोडे, अजित फेर्नांडीस, फादर अनिल किरण फेर्नांडीस SVD डिवाइन कॉल सेंटर मुल्की, जानिस लेविस, फ्रांसिस्को बॉम्बे, सिस्टर मीना ये, तशेंच काजारस वार्षिक दिवस आचेसून आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता. एरल आनी आफ्रा मोरास, तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितान देवाची कृपा अनुभव केल्या देवी कलो रेत्र मंदिराद्वारे देखून. लिनेट आयरीन कुटिनो नाईगांव, ऑल प्रेज अँड थँक्स टू गॉड फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स रिसिव्ड. सिल्विया डिखुन्ना, बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, परगांव वचून वेळार विजा आनी पासपोर्ट मेळ्ळ्या पासत, सबार वर्सां जावन एजंटा पयशे दिल्ले पयल्या गांवांत काम करचे खातीर पूण आतां तें साध्य जाल्ल्या पासत. रेतेर केल्या उपरांत घरांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत, गोवान सोरो पिवन सोडिल्ल्या पासत. रेतेरीक येनातलो घोव आतां रेतेरीक येवन कुटुंबांत घोव बायलां मदें व्हरता माया मोगांनी एकवट फाव जाल्ल्या पासत. आवय बापाय खातीर मागलें दोगांयनी सोरो सोण आतां आवय बापूय प्राय जाल्यार तांकां आतां अपुरबायन भक्तिवंत जिणी जियेता देखून. भाव भयणी मदें माया मोगांनी एकवट आयिल्ल्या पासत आनी जाग्याची समाशी इत्यार्थ करून जागो बऱ्या तरान वांटून घेतल्या पासत. जागो विकून वचनातलो जागो विकून गेल्ल्या पासत, नवें घर जाल्ल्या पासत, नवें फ्लॅट काडून साध्य जाल्ल्या पासत, भुरग्यांच्या शिकपा खातीर MBBS सीट मेळिल्ल्या पासत, तशेंच BSc नर्सिंगाची सीट मेळिल्ल्या पासत, इंजिनियरींग सीट मेळिल्ल्या पासत, CA करूंक साध्य जाल्ल्या पासत, लॉ कॉलेजींत प्रवेश मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. IELTS आनी OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत आनी सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, दंपराकाटीची सर्जरी कोचीन एर्नाकुलमांत बरे तरान जाल्ल्या पासत. आतां नव्यान देवान बरी भलायकी दिल्ल्या पासत, पोटांत ती पडकाणी देवान गुण केल्ल्या पासत, फायब्रॉइड्स PCOD समस्या गुण केल्ल्या पासत, भुरग्याचें देणें देवान लाभल्या पासत, एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमिया जेजू, अर्घ आनी होगलाप तुका सुमिया जेजू. आतां म्हाका विविध त्या पासत भोव भक्तीपणान मागया. ह्या वर्सा मंत्री साहेबांचें फेस्त लागीत जाता आसतना भोव अपुरबायन कुटुंबाचें फेस्त जावच्या पासत कुटुंबाच्या सर संध्यांनी सांगाता येवच्या खातीर आमी मागया. दैवी कलो रेत्र मंदिरांत ती विशेष रेतेर 20 आनी 9, 30 आनी 30 आनी 1 ऑगस्ट 29, 30 and 31 सकाळीं जावन सांजे पर्यंत रेतेर रस्त्याची रेतेर न्ही ती रावोंक जे म्हणून ना पूण रावतेल्यांक रावोंक अवकाश आसा. ही रेतेर फ्रीडम इन क्रायस्ट इंग्लीश आनी कोंकणी, दीस रेटेड विल बी इन इंग्लीश आनी कोंकणी. ही रेतेर बऱ्या तरान जावच्या चड आनी चड लोकांक फायदो जावच्या पासत आमी मागया. आतां जावची सुटकेची रेतेरी बऱ्या तरान जावच्या पासत मागया. आनी सप्टेंबरांत आसा ती रेतेर वय ती 11 तारखेतावन 14 तारखे पर्यंत 11th of September to 14th कोंकणींत ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर. आनी ऑक्टोबराच्या 1 तारीख रातीचें जागरण आसा दैवी कलो रेत्र मंदिरांत, तें बऱ्या तरान जावन ते 4 तारखेर आसा तें वार्षिकोत्सव October 4th तें दबाजीक तरान जावंक त्या सांग खातीर आमी मागया. तशेंच पिडा गूण जावचे खातीर मागोवंक उलो दिला. एरन एडन गोन्साल्वीस, बरी भलायकी आनी परमनंट जॉब मेळच्या पासत. रोसलिन डिसिल्वा दुबय 22nd सालिटा आनी जर्मनी तावन दुबय येवचे आसात. 23rd पावतात. तांचे खातीर तांचे पैन बऱ्या तरान जावचे पासत. तशेंच भुरग्यांचें पैन बऱ्यान जावचे खातीर कार्मिन मिनेजेस दुबय पैन बऱ्या तरान जावचे खातीर, सर्जरी बऱ्या तरान जावचे खातीर बरी सैरीक जावचे पासत. भुरग्यांचे देणें लाभचे पासत, घरांत शांती समाधान येवचे पासत, वायट सवय सडचे पासत भुरग्यांनी, तशेंच तरणाट्यांनी, आवय बापायांनी आनी तशेंच कुटुंबाच्या सहसंध्यांनी. भुरग्यांनी वेळार काम करनासत, वेळार पयशे धाडचे पासत, घराचें काम वेळार पंता पावचे पासत, जाग्याचे समाशी इत्यास जावचे पासत, बिझनेसांत नश्ट आसात लाभ जावचे पासत आनी कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचे पासत, परमनंट विजा मेळचे पासत मागोवंक उलो दिला. आमी भक्तीपणान मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी विविध त्या पासून मागता आसतना मरण पावल्या सर आमच्या मालगाड्यांच्या सासणीक विशवा पासत मागया. देवादीन जोसेफ लिओ आलेक्स डिसिल्वा किन्नीगोळी, अनाथ आत्म्याचो उडास करता हिल्डा पिंटो. देवादीन गास्पर मोंथेरो, थॉमस पियाद मस्करेनास मालाड इस्ट. कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता विन्सेंट डिसूजा. मोरास गेल्या आनी सोसा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता विक्टर मोरास. देवादीन फ्रांसीस सल्डाना, मार्टिन आनी मेरी कुटिना.
देवादीन जोकिम डिसिल्वा, इवलिन पायस, मार्सेल डिसोजा, मुल्की, कोलकाता आत्म्यासोबत आसकता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, शासनाचो विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोती समाधान ती विषय घेवन दी आमेन. सरलेल्या मरण पावल्या समेस पावड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधान विषय घेवन दी आमेन. पोपूय सक्रांतीचे आशीर्वाद दडटा आसतना जेजू जरस आमी दिश्ट केल्या आमची मुखामळां परचडटली. तो आमकां आपयता कश्ट तेल्यानो येया. कष्ट तेल्यानो येया वजन ते म्हाका दिया. जेजू आमकां आपयता. आज शनिवारा देवी कलोरेत मंत्र रेतेर आसा रितेरी घेवया आनी जेजू तावन आमचें वजन हळू करून घेवया. आमची दुकां बुजवण जोडून घेवया. तुमकां समेस्ता कृपेचो महान महिमेचो दीस हांव मागता. Praise the Lord. My name is Sherwin. I am from Bahrain. I thank God for showering His blessings upon me, and also I thank God for giving me a chance to attend this retreat at least once a year. I thank all the fathers and all the workers here. God bless you, Father. जाने डिकोस्टा पालडका तावनायला हांव हांगा मुल्की केदाळे रिट्रीटाक हांव येता. ब्रदर प्रकाशाचे रिट्रीट आसता केदाळे येता. म्हजो चेरको 4 वर्सां तावन डिप्रेशनार आसा. तो खंयचे सांगिल्लें आनी आयकनातलो. फर्स्ट टायम आमी वस्ती रिट्रीट आयला. ह्या रिट्रीट येता एक विचारलें साहित्य म्हणलो हांव रिट्रीट बायस जाता. 4 दीस हांगा रिट्रीट बसला कितेंय प्रॉब्लेम ना बरो करून बसला बरें करून आयकलां. ती म्हाका मस्त खुशी जाली. अर्गान तुका जेजू अर्गान तुका समया मस्त बरो जाला. अर्गान तुका जेजू. गीत नंबर ये 4.5 ये 44. संतोषन उल्हासान गीता गायाना तुझे सरशी पावल्या. अर्गा पाठो कायल्या भली भेटोंक जमल्या. तुझे बिन सोमिया रीते है जीने ना जीवन तुझे बिने. दी कुरपे देने ना आमका ऊने लाभय सर्गी जीने लाभय सर्गी जीने. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या आसम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. आमच्या आसम्या जेजू ख्रिस्ताचे अधिक मोगाचे न्हू. आज आमी भाग्यवंत रोजा लिमास चे स्मरण करता. लिमा म्हणलो गांव पेरू म्हणल्या देशांत आसा. थंयसर जल्माली रोज मेरी. ताचो बापूय स्पेन गांवचो ग्रेस्त मनीस पूण बिजनेसांत वर्ते एक नश्ट अनुभव करून सगळें होगडायता. जायतीं जाणां भुरगीं ती कुटुंबां दुर्बळकाय आसली देखून हें रोज ल्हानपणांत तावन कुटुंबाची जबाबदारी आपणाची घेवन कठीण परिश्रमाचें कुलीचें काम ती करता. आनी ती कुटुंबाचो ग्रास जोडूंक लागता. सगळो दीस काम करून पुरो जाल्यारय ती ल्हानपणारच आपलें निश्कळपण देवाक समर्पण दिता. ध्यानाची मागण्याची ती जिणेंत जियेता. ल्हान प्रायरस 10 वर्सांच्या प्रायरस घरच्यांक सांगून ती तांच्या आंगणाच्या एका पंतार गार्डनांत तांच्या तोटांत बागींत एक ल्हानशें गुडसूल बांदता. आनी त्या गुडसुला भितर ती जिणी जियेता ध्यानाची आनी मागण्याची. गोमट्यांत लोंकडाची सोरपळी घालता आनी तशेंच आपल्या केंसां भितर सयत लोंकडाच्या कांट्याचो एक कुरो दवरता. अशें तिका माथ्यारी दुखतलें तिच्या त्या सोरपळी वरवीं दुखतलें पेंगटाकी तसलेच दवणवणेची वस्तू ती बांदतली म्हणजे कस सोंसतली. सदांय
कुमघार घेतली मिसाक वचून सक्रामेंता मुखार जायतो वेळ इल्लो वेळ मेळ्ळ्यार कशी तली ध्यानांत आनी मागण्यांत तिणी जिणी करसून ती देवाक मानवली आनी आमकांय मोगाचें नांव खरें सुटकेचें स्वातंत्र्याचें जिवीत आमी जियेचें जाल्यार आमच्या कुडीक आमी दणवणी दिसय आमची कूड आमी नियंत्रणांत दवरिसय आमी सांगिल्ल्या बरी म्हणजे देवाच्या सुवार्थेच्या उजवाडांत आमच्या कुडीचें नियंत्रण ह्या कुडीचेर वय संपूर्ण तरान खाबू ते कंट्रोल आमी घेसय कुडी सांगिल्ल्या बरी आमी जिवन वचो रोज ऑफ लिमा एक आमकां एक प्रेरण जावन आसा एक देख जावन आसा तर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना लिमाच्या रोजाक दिल्ली कृपा आमकांय फावो कर म्हण देवा लागीं आमी व्हडा भक्तीपणान मागया आमची पातकां आमची अस्कत काय विशयी जावन आमच्या रक्तमासाच्यो वंदवण्यो आमी नियंत्रण करूंक सकनातल्या पासत ताच्या बदलाक कुडी रक्तमासाच्या वंदवण्याक आमी आमकां समर्पण दिल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षणे मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थोया भो मोगाळ बापा आमच्या देवा भाग्यवंत रोजाक तुज्या मोगान पेटोवन संवसाराक पाठ करूंक आनी प्राचिताच्या जिणयेंत तुजे रस ध्यान मन दवरूंक तुवें भरपूर कृपा दिली आमचे जिणयेंत संवसारी सुखाचो त्याग करून खऱ्या जिविताची वाट धरूंक आनी अशें सर्गींचें सुख भोगून भाग्यवंत रोजाचे मजतीन आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन रुताच्या पुस्तकांतलें वचप नवो वीक आपल्या घोवा एलिमेलेकाच्या कुटुंबांत बोवाज नांवाचो एक ग्रेस्त संबंदी आसलो एक दीस मोवाबी रुतान आपले सासूमायक म्हळें जो म्हाका दया दाखयता ताच्या शेतांत पडलेलो कणसो विसूंक हांव वचूं तिणें जाप दिली दुवे वोस रूत गेली आनी शेतांत लुमट्या फाटल्यान तांणी सोडलेल्यो कणसो विंचूंक लागली पूण हें अशें घडलें की ते कणसो विंचूंक गेली तें शेत एलिमेलेकाच्या कुटुंबाच्या बोवाजाचें जावन आसलें बोवाजान रुताक म्हळें म्हजे दुवे आयक हेर कोणाच्या शेतांत कणसो विंचूंक वचनाका हांगाची पयस सरानाका बगार म्हज्या साकारणी सांगता राव त्यो खंयच्या शेतांत लुमतात म्हूण सारकें पळय आनी तांचे फाटल्यान वच तुका कोणेंच त्रास दिवंक नजो म्हूण म्हज्या इवाकांक हांवें आज्ञा दिल्या तुका ताण लागतना म्हज्या इवाकांनी भरलेल्या कळशांतलें उदक तुवें पियेवेत तिणें ताका साश्टांग नमस्कार केलो आनी म्हळें हांव एकली परकी जाल्यारय तुजी कृपाळ दिश्ट म्हजेर पडूंक म्हाका कशें फावो बोवाजान तिका जाप दिली तुजो पती मेल्या उपरांत तुजे सासूमाये खातीर तुवें कितें सगळें केलां म्हूण म्हाका पुर्ती खबर मेळ्ळ्या तूं तुज्या बापायक आनी तुजे आवयक सोडून तुका पयलें वळख नासलेल्या लोकांशी आयल्याय बोवाजान रुताक आपली पतीण करून घेतली ती सांगाता आयली तेन्ना सर्वेस्परान तिका गर्भेस्त जायशी केली आनी ती एका पुताक प्रसूत जाली तेन्ना स्त्रियो नवोमीक म्हणूंक लागल्यो सदैव जावन सर्वेस्पर जो मेल्ल्याचें नांव इस्रायेलांत शाश्वत उरचे खातीर
तुका आज एक दायजी दिवंक सुकूंक ना. ताचें नांव इस्रायलांत प्रसिद्ध जावं. तुजे म्हातारे प्रायेर तो तुजी बुजावण आनी आदार जातलो. कित्याक ताची आवय तुजो मोग करता ती तुजी सुसून, जी तुका 7 पुत्यांच्या चड मोलादीक. नवोमीन चरक्याक घेवन आपल्या उस्क्यार दवरलो आनी तिणें ताचें पालन पोशण केलें. नवोमीक एक पूत जल्मला म्हूण खबर मेळटच सेजरच्या स्त्रियांनी ताका नांव दिलें. तांणी ताका ओबेद म्हूण आपयलो. तो दाविदाच्या बापय जस्सेचो बापय. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. सर्वेस्पराची बेबिरांत असलेल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सर्वेस्पराची बेबिरांत असलेल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सोम्याक भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या हातांच्या कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस्त आनी तुजे सगळे नंदन जातले. श्लोक. सर्वेस्पराची बेबिरांत असलेल्यांक असलें बाग फावो जातलें. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडांत तुजी पतीन फळादयेक दाखवाली बरीत आसतली. तुजीं भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकी वसतलीं. श्लोक. सर्वेस्पराचे बेबिरांत असलेल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सर्वेस्पराचे बेबिरांत असलेल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सियोनांतलो सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूंक, सगळ्या तुज्या जिवितांत जेरुजलेमाचें सुबामपण पळोवंक तुका फावो जावं. श्लोक. सर्वेस्पराचे बेबिरांत असलेल्यांक असलें बाग फावो जातलें. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. तुमकां आसा बाप एकलोस, तो आसा सर्गी. तुमकां आसा मेस्त्री एकलोस, तोच क्रिस्त. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत देवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या शिसां लागीं उलोवन म्हणालो, शास्त्री आनी फारिजेव मोइशेच्या बसकेर बसून आसात. देखून ते तुमकां सांगतात तें सगळें तुमी करा आनी ते शिकयतात तें तुमी पाळा. पूण ते करतात तेच परी तुमी करिनाका. कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपणच करिनात. जड आनी व्हावंक तांकारांतले भरे बांदून मनशांच्या खांद्यार ते चडयतात, पूण आपणच ते उखलूंक एक बोट लेकून हालयनात. सर आपलीं कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणल्यार इराद्यान ते करतात. आपल्या कपालार वा बावळ्यांक बांदलेल्यो विंसणारी उतरांच्यो चामडा पटयो ते रुंद रुंद करीत वेतात आनी आपल्या आंग वस्त्रांचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात. फेस्तां परबांनी पंक्तीर पयिल्ले जागो आनी सिनेगॉग सभेंत मुखल्यो बसका तांकां जाय. पेंटे सालांत लोकांन तांकां सलाम केल्यार आनी राब्बी म्हणून आपयल्यार तांकां बारीस खुशी. पूण तुमकां कोणीय राब्बी म्हणून उलो करचें नाका, कित्याक तुमचो राब्बी एकलोच आनी तुमी समेस्त एकामेकाक भाभाव. संवसारांत कोणाकच बापा म्हूण उलो करिनाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सर्गार. मेस्त्री म्हणूनय तुमकां कोणीय म्हणचें नाका. तुमचो मेस्त्री एकलोच क्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो साकर जायचो. जो कोण आपणाकच व्हरतो करता ताका देव खालतो करतलो, आनी जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव व्हरतो करतलो. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकणी तुका क्रिस्ता. सर्वेस्पराची भिरांत असलेल्यांक असलें भाग फावो जाता. आयच्या पयल्या वाचपा उपरांत आमी सांगले ते स्तोत्र जावन आसा. सर्वेस्पराची भिरांत असलेल्यांक असलें भाग फावो जाता. रूत एक जुदेव स्त्री न्ही, तें एक इस्रायलीत न्ही, तरी ताचे तें देव भिरांत आसली. देवाचो मोग ताच्या काळजांत आसलो. देखून तिका वर्तें भाग फावो जालें. सगळ्या पवित्र पुस्तकांत आसच्या 70 आनी 3 बुकां पैकी 8वो बूक तिच्या नांवाचो तो जालो. आनी तिच्या मारिफांत
दावीद ह्या संवसारांत जल्मालो. तिका जल्मालो पूत बोवाज सो पूत ओबेद, ओबेदाचो पूत जेस्से, जेस्सेचो पूत दावीद. अशें समिया जेसूच्या पुर्वजां पैकी रुताचें नांव आयलें. कित्याक तिच्या जिवितांत एक वर्तो त्याग सॅक्रिफीस तिणें केलो. तिचो पती मेल्यारी तिणें सासूमांयक सोडलें ना. सासूमांय सांगता मोगान जियेली. मोगाच्या न्हू हर एका सुनांक ती एक देख जावन आसा. सासूमांयचो कसो मोग करून सासूमांयची जतन घेवन सासूमांयच्या उतर भायर वय कशें आमी तिका सांबाळून वय सोडवण जोड घेवयेत गी म्हणून. आनी रूत आपल्या जिवितांत देवाच्या मोगान बरोवन भक्तीपणान जियेली. कश्टी जिणी ती जियेली. आयची सांतिणी रोज ऑफ लिमाय त्याच तरान कश्टी आनी भावार्थी जिणी जियोंक देवाक ती मानवता. आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना मोगाचें न्हू आमी आमच्या वडिलांनी सांगिल्लें जावंक पुरो ते फारिझेव जावंक पुरो या ते शास्त्री जावंक पुरो. आमी तांची जडती करची न्ही. ह्या आमच्या वडिलांची जावंक पुरो राजकीय फुडारी सरकारी अधिकारी जावं दी तांची झडती आमी करची न्ही. जेजू आमकां म्हणटा जें कितें ते सांगतात तें तुमी करा पूण तांकांच वय ते परिपूर्ण संपूर्ण म्हणून घेनाकात. कित्याक आमकां आसा खरो बापूय सर्गार तो जावन आसा आमचो देव बाप. आमकां आसा खरो मेस्त्री एकलोच आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. आमकां आसा खरो राब्बी आमकां शिक्षक स्वामी जेजू. असले सत मोगाच्यान आमकां उगडापें जाल्ल्या वेळार आमी कोणाची जडती करिना. कोणाय तावनी देवाचें उतर आयल्यार आमी तें स्विकार करून देव भिरांतीन आनी देव भक्तीपणान आमी जियेत राव. असली कृपा देव आमकां फावो करून दी. देखून आमकांच आमी उंड्या आनी वायना सवें सर्वेस्पर देवाक भेटोवन दिवया आनी भक्तीपणान भेटवणीचें गीत आमी गावया. गीत नंबर C34 C34. मोगाच्या नादान बरो मोगाच्या दावान पेटो हाडून आयल्या कानिको घे बापा मोगन ठ्यो भक्तीपणान आमी येता वायन उंडो भेटोवन दिता सर्वोस आमचे समर्पिता आशीर्वादीत कर म्हूण मागता. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयस विचार आवाज सर्वेस्पोर मानून घेव. प्रितीच्या बापा आमचें बलिदान तुका मानूं दी. तातूंत तुज्या आनी आमच्या मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडोवन दी आनी तुवें दिलां तें तुकाच भेटोवन आमी तुकाच अनुभव करूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो तुमचे सवें आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय बुबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें. लिमाच्या त्या रोज भक्तीनी पासून तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळीची आमी वाखणी करता. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणा तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साको दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय.
बापा तू खरोच पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दिते आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थसो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सवंड आनी सडूणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. आनी लियो आमच्या भगिवंत बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मरण पावल्या समेस्तान तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत धनदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान लिमाची सांतीन रोजा, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुसे फेर्नांडमेट्स, ह्या स्विडीच्या त्या माटतीर सांता भक्तां सांगाता ससनाच्या सुखांत दी आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू सांगाता मेळोन देवाचें राज्य आमच्या मदें येजय. आमी सगळ्यांनी माया मोगान एकामेका बगसून जियेजय. देखून आमी मागया, आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्काय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्यार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सेवे आसो. माया म्हाका सुगर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. व आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें आमचे म्हाका फावना, उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन.
गीत नंबर D38 D38. జీవిత కువర కూర్పే సాగోర వందనియే క్రీస్తా स्वाग स्वाग सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मुजा लाभय सोम्या आज तुझी कृपा करच्याक सदा आमी तुझी सेवा पिडार कर काळजांत्या तरी एक दिसा हादर सांभाळ ये सर्गीराया मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत बोपवी सक्रामेंतांत खरोच सुहाजार आसाय हांव तुजेर सत म्हणटा तूं म्हज्या काळजांत आयलाय म्हज्या काळजांत तूं सदांच राव पवित्रपणाच्या वाटेन म्हाका चड आनी चड उंच पावंडाक पावय अर्गां तुका जेजू होगळाव तुका जेजू जय जय तुका जेजू प्रार्थोया कणवळ्या बापा ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा संवसारांत तसो उपकार घेवन सरकार ताची भागीदार आमी जावंक पावो हे आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन. वो मोगाचें नांव आज शनिवाराचो दीस दैवी कलो रितीर मंदिरांत दबाजीक रेतीरीचो दीस सकाळी 9 वरार ह्या रेतीरी सुरवात जाता मोगाचें नांव हरी एका शनिवारा सुखान आसतना आसा आनी आपुर्बेचें सरमांव प्रवचन देवाच्या उतरांचो विवर आमकां मेळटा आनी 11 वरार दबाजीक मेसाचें बलिदान आसता ताचे पयलें कुमसाराक जायते याजाक बसून आसतात देखून कुमसाराचो सक्रामेंत जोडूंक एक अपुर्बेचो अवकाश हांगासर आनी मिसाचें बलिदान 12:30 वरां जातच साक्ष दिवंक अवकाश आसा तुमच्या जिवितांत जायतें देवान केल्लें बरेंपण आसा ते हांगासर येवन मोगाचें सकाळां हुजीर हांगासर जायतो लोक आसता त्या लोकां मुखार सांगून आमचोय भावार्थ गूण करून घेवंक नव्या नव्या लोकांनी जे देवा तें परतोवंक मोगाचें देव तुमकां वापरता तर येया आनी हांगासर साक्ष दिया दनपारां जेवण जाल्लेंच आराधन आसतलें बोपय सक्रामेंताचें त्या वेळार बऱ्या भलायके खातीर सुडके पासत पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर आमी मागणें चलोवन व्हरतले हांव आनी 3 वरार थंयसर दैविकचो तेर्स करून रेतीरीची अखेर जाता तर मोगाचें कितलो अपुर्बेचो अवकाश पाद्रापां मेळोवंक की समालोचना की कावन्सिलिंगा की अवकाश आसा तर मोगाचें येया आनी चड बरेंपण जण घेया वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडुकार. Vorto amso de taka wakanuya Vorto amso de taka mahima divya Vorto amso de tachi stuti gavya Vorto amso de ताकर गांधिव्या कितलो मुजो तुवें मोग केलो तुज्या पुता संवसाराक धाडलो म्हजे पास कुर्सार मेलो म्हाका पातकांतलो नितळ केलो व्हरतो आमचो देव ताका वाकाणुया Vorto amso de takar gandia Mogal puta sove aun par mori आशीर्वादी आमका भगवान कृष्णाचे कृपेन आमका आमचे देवा आमचे दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.